भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्गाचे राणीये उल्हास पाव. हालेलुया. कित्याक जाका तूं वावोंक फावो जाल्ली. हालेलुया. तो आपणे सांगल्या परी जिवन जाला. हालेलुया. आमा पासो देवा लागीं माग. हालेलुया. संतोष आनी उल्हास पाव अंकुआर मरिये. हालेलुया. कित्याक सोमी खरोच जिवन जाला. हालेलुया. प्रार्थुया. हे देवा तुझ्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या जिवंतपणा वरवीं संसार संतोषांक तुवें दया केली. ताचे माये अंकुआर मरिये मारिफात सासणाचे जिणी असो संतोष आमकां लाभसो कर म्हूण आमी मागतांव. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी सता आनी सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी सता आनी सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी सता आनी सदां सर्वता आमेन. देवा केल्या पडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. सरिल्ल्या बावर्त्या पासत मागणे ससनाचो विशव दी तांकां येसुम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी समाधानान ती विशव घेवन देत आमेन. सतमंतान देवाक सर पदवेधरा बापाक सर्गा आनी प्रितुमिचार असणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भे संभावलो. अंकुआर मरियेतावन सल्मलो. पोंस पिलाताकाल ताणें कस सोंसले. ताका कुर्सार सोडलो. तो मेलो आनी ताका निकेपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो. सर्गार सोडलो. सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंतां पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें बक्षाने कुडीचें जिवंतपण ससनाचें जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी. आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक तशी आदी तशीच आतां आनी सदा सर्वदा आमेन. दुखीचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर सोमी जेजू मळ्यान मागतना रगत घामेता. गेत्सेमनी मळ्यान जेजू रगतान घामेलो पूण ताच्या कश्टा मध्ये ताणें मागणे केले. जेजू आमच्या पातका पासत रगत घामेलो पूण ताजे शीस न्हिदोन पडले. तांच्या पैकी एकल्यान ताका त्याच राती विकृत केलो आनी हेर ताका फोडून धांवले. जेजू आपल्या बापाचेर विश्वासलो आनी ताची कुशी समजूंक मागण्या मुखांत पेसाडलो. तरी ताच्या बापान ताचे वयली कश्टाची काळज निवारूंक ना. बगर खुर्साचे मोर्न सोसूंक सर्गीतावन देवदूत धाडून धैर्य दिले. अशें ताच्या खुर्सा मरणा वरवीं मनशा कुळाक सडवण लाभता म्हूण जेजूक स्पश्ट केले. कश्ट मनशा जिविताचो वांटो तो आमी सुकोवंक जायना वा पेद्रू बरी तलवार घेवन संपवेत म्हूण चिंतूंक जायना. बगर जिंबेर पडोवन मागण्या मुखांत सर्गी बापाची खुशी समजूंक ते परी केल्ल्यान आमी आमच्या कश्टांक अर्थ दिवंक शकता. मरणाच्या की पाताक चड मारेकार देखून पातकाक मरोवन सासणीचे जिवीत जोडिशे तर
आमी बापाचे कुशेक खालतीमान घालूंक आसा. गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजून कश्ट सोंसिल्ले परी आमी आमच्या जिणयेंत कश्टांक बली जातांव. तर हे वेळी आमी देवाची खुशी समजूंक आनी कश्टां मुखांत जेजूच्या नव्या जिवितांत वांटेली जावंक जेजूतान प्रेरण जोडया. आमच्या बाप्पा सर्गेंच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवन तुजी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पथकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा. आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बोगशी येम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार सोमे सत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्स आसल्यांक सरगार पाय. दुसरो मिस्तेर सोम्या जेजू कांब्याक बांदून जरबंदांनी मारतात. परबेच्या संदर्भार बंदिवना पैकी लोकांन मागलेल्या एकल्याक अधिपतीन सुटका दिवची दस्तूर आसा. त्या वेळार बाराबास नांवाचो एक कुख्यात बंदिवान आसलो. त्या वेळा भितर प्रधान याजकांनी आनी मतबाऱ्यांनी बाराबासाक मागी जाय आनी जेजूक जिवीशी मारे जाय म्हणून लोकांक पुसलायलें. देखून अधिपतीन दोगां पैकी हांवें कोणाक सोडून दी जाय म्हूण तुमची खुशी अशें म्हणून तांचे लागीं विचारल्या वेळार बाराबासाक म्हणून तांणी जाप दिली. तर क्रिस्त म्हणटात त्या जेजूक हांव कितें करूं विचारलें पिलातान. तांणी सोमेस्तांनी जाप दिली, ताका कुर्सार मार. पूण पिलातान विचारलें, कित्याक?
कितें चूक ताणें केल्या? पूण ते आनीकी व्हडल्या ताळ्यान उपराट्यो बोबो मारन म्हणाले, ताका कुर्सार मार. तो व्हड पिलात आपणाचें आनी कांय जालां ना, बदलाक गडबडस सडटा म्हूण समजलो. देखून उदक घेवन सगळ्या लोकां समोर हात धुवन म्हणालो, ह्या निरापराधी मनशाच्या रक्ताक हांव जबाबदार न्हय. तुमीच तें पळोवन घेया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशेंच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, येम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमे सत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्स, आसल्यांक सर्गार वोन पाय. तिसरो मिस्तेर, सोम्या जेजूच्या मस्तकार कांट्याचो मुकुट साणसितात. जुदेव मुखेल्यांनी जेजूचेर फटकिरो अपराध मांडून ताका कुर्साचे मोर्न फावो जावचे परी साधन केले. शेकी तांच्या प्रयत्नान ते जिखले, पूण निश्ठूर रोमाच्या शिपायांनी तांचेच कुशेन जेजूक राय म्हूण खेळकुळा करूंक आलोचन केली. देखून एक कांट्याचो मुकुट विणून ताच्या मस्तकार साणसिलो, आनी नमान तुका जुदेवांच्या राया म्हूण नमान करून ताज्यो खेबडायो केल्यो. पूण आमच्या पथका पासून जेजून हे सर वाकमान सोसणिकायेन सोंसले,
आनी आमच्या अहंकाराच्या पातकाक फारीकपण दिले. जेजूच्या कश्टांक आनी खुर्साच्या मरणाक मनशाची पातकां कारण जाली. पूण आमकां सडवण दिवच्या पासून जेजून सर उतारांचे कश्ट मौनपणी सोंसले. आयच्या संवसारांत जेजू ताच्या सबार असहायक भावा भयणी थंय कश्टाता, सलवाता आनी लजेक बली जाता. असल्या मनशांची आमी बिरमत पावची सहज, पूण असल्या परिगतींत आमी प्रेक्षक जावचे सारके न्हय. बगर सतानिती पासून झुजूंक आनी मनशा जिवाचे घन राखून व्हरूंक कार्याळ जावंक जाय. आमकां सगळो संवसार बदलूंक जावचें ना, पूण आमच्या परिसरांत अनीत आनी शोशण जाल्ल्यांक न्हीद दिवंक पेसाडल्यार थोड्यांचे पुणी कश्ट हळू करून तांकां बुजोवंक साध्य आसा. देखून कश्टाचेल्या आनी वजन भोगतल्या थंय जेजूचे मुखामळ देखया आनी तांचे कश्ट हळू करूंक धैर्यान फुडें सरया. आमच्या बाप्पा सर्गेंच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुजे राज आमकां येवन तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा. आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बोगशी, येम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्स, आसल्यांक सरगार पाय. चवथो मिस्तेर, सोमी जेजो कालवार पर्वत पर्यंत कुरीस वावून येता. कुरीस लजेचो आनी अकमनाचो संकेत तरी जेजून कुशेन कुरीस घेतलो
आनी तो कालवार दोंगराची वाट समकलो. कुर्साच्या वजना पंदा तो कश्टलो आनी धरणीक शेवटालो. तरी तो कुरीस घेवन धैर्यान फुडें समकलो. कुर्सा वाटेर सिरेनाचो सिमावण ताका आदार दिलो आनी जेरुसलेमाच्या स्त्रियांनी ताका बुजयलें. पूण ताणें विंचून काडिल्ले ताचे शीस मात्र ताचे कुर्सा वाटेर ताचे संगी नातले. ते तांचो जीव वांचोवंक फोळून दवरले. आमचे जिनयेच्या कुर्सा वाटेर जायते सिरेनाचे सिमांव आनी जेरुसलेमाच्यो स्त्रियो आमकां आदार दितात. ती आमकां जेजूचो निस्वार्थपणी मोग आनी पाटलाव करूंक शिकयतात. पूण आमी उतरांनी मात्र मोग केल्यार पावना. बगार कश्टतल्यात ताच्या भावा भयणींक आमी आदार दिवंक जाय आनी तांचे थंय जेजूचे मुखामळ पळोवंक जाय. केदना आमी कश्टतल्या आमच्या भावा भयणींक आदार दितांव तेदना आमी तांचे थंय जेजूचे मुखामळ देखतांव. तोवळ आमी कश्टतल्या आमच्या भावा भयणींक तांचो जिनये कुरीस वावोवंक सहाय दितेल्याव. तर आमच्या भावा भयणींचो जिनये कुरीस वावोवन जेजू थंय आमचो खरो मोग दाखोवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावन तुझे राज येवं. तुजी कुशी सरगार जाता जशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशेंच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी. यम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्यांक
सडकन तुजी काकुळतीची यदिगर्स आसल्यांक सर्गार पाय. पांचवो मिस्तेर. सोमी जेजू खुर्सार उमकाळून आपले माये मुखार प्राण करता. खुर्सार उमकळ्ळो जेजू ताच्या मिसावाचो शेवट आनी संपूर्णता परगडता. जिणेन तशें खुर्सार ताणें आमकां बापा समूह परगटलो आनी ताचे शिकवणेक तो विश्वासी रावलो. खुर्सार तावन ताणें ताच्या दुस्मानांक बक्षिले आनी उजव्या स्वराक सर्ग उगडापो केलो. शेकी कशें जिणेन तशें मरणांत ताकाच ताणें बापाक समर्पिलो. जेजू आमचे पासत जियेलो आनी मेलो. तो दुबळो जावन खावणेर जल्मलो आनी सोरा परी ताका खुर्सार खिळयलो. खुर्सामळी जेजून ताच्या आवयक मोरयेक आमकां दिल्या. कशें जुवांव धर्मदुतान मोरयेक आपल्या घरा घेतली तशें आमी मोरयेक आमची आवय म्हूण स्विकार करया आनी तिचे जिणे तावन देवाचो आनी पेल्याचो मोग करूंक शिकया. मोरी आमच्या कुटुंबाची राणी आनी पवित्र सभेची माता. देखून तिचे तावन जेजूचे मुखामळ नियाळूंक आनी माया मोगाची जिणी जियोंक शिकया. अशें तिचे बराबर सर्गींच्या राज्याचे सूख भोगच्या बरवशान ह्या यात्रीक संवसारांत फुडें समकुया. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं. तुजे रास आमकां येवन तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पथकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेज. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेज. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेज. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेज. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेज. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेज. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेज. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेज. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेज. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेज. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा. आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बोगशी येम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार सोमे सत्म्यांक
सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्स आसल्यांक सर्गार पाय. नमांड्रन्ये काकुळतीचे माये, नमाण आमच्या जिवा, अमृता आनी बरवशा तुका आमी उलो मारतांव. आमी परदेशी येवेची बळकां ह्या दुखाच्या कोंडांत आसता अस्कार उस्कार सोन आमी तुका रुदान करतांव. तर तूं आमचे शेकाये ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचें सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ए दयाळी, ए मोगाळी, ए दुलोबी अंकुवारी मरये. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा काकुळतामची कर. देवा पुता संसाराच्या तारोका काकुळतामची कर. देवा पवित्रात्म्या काकुळतामची कर. संतिसेम त्रिंदादी एकास देवा काकुळतामची कर. भाग्यवंती मोरये. आमा पासून विनाती कर. भाग्यवंती देवाचे माये. आमा पासून विनाती कर. भाग्यवंती अंकुवारींचे अंकुवारी. आमा पासून विनाती कर. क्रिस्ताचे माये. आमा पासून विनाती कर. पवित्र सभेचे माये. आमा पासून विनाती कर. देव कृपेचे माये. आमा पासून विनाती कर. भोवनी तळी माये. आमा पासून विनाती कर. कतनातले माये. आमा पासून विनाती कर. अपुट माये. आमा पासून विनाती कर. मोगा पात्र माये. आमा पासून विनाती कर. विचित्र माये. आमा पासून विनाती कर. सुबोधनी माये. आमा पासून विनाती कर. रसनाराचे माये. आमा पासून विनाती कर. सोडवंदाराचे माये. आमा पासून विनाती कर. पोषणी अंकुवारे. आमा पासून विनाती कर. मनापात्र अंकुवारे. आमा पासून विनाती कर. परगटूंक फावो जाल्ले अंकुवारे. आमा पासून विनाती कर. पदवेदार अंकुवारे. आमा पासून विनाती कर. दयाळी अंकुवारे. आमा पासून विनाती कर. विश्वासी अंकुवारे. आमा पासून विनाती कर. नीतीच्या आरशा. आमा पासून विनाती कर. जन्माच्या सिंहासना. आमा पासून विनाती कर. आमच्या संतोषाच्या कारणा. आमा पासून विनाती कर. आत्मिक फलंगना. आमा पासून विनाती कर. मान फावो जाल्ल्या फलंगना. आमा पासून विनाती कर. भक्तीच्या अपरिमित फलंगना. आमा पासून विनाती कर. गुप्त गुलाबा. आमा पासून विनाती कर. दाविदाच्या बुरजा. आमा पासून विनाती कर. दाडियाच्या बुरजा. आमा पासून विनाती कर. सुवर्णाच्या मंदिरा. आमा पासून विनाती कर. सोल्ल्याच्या आर्का. आमा पासून विनाती कर. सर्गींच्या दारवट्या. आमा पासून विनाती कर. पंत्यापराच्या निकेत्रा. आमा पासून विनाती कर. पिडेस्तांचे भलायके. आमा पासून विनाती कर. पातक्यांच्या आश्र्या. आमा पासून विनाती कर. दुखेस्तांचे बुजावणे. आमा पासून विनाती कर. क्रिस्तवांच्या आदारा. आमा पासून विनाती कर. पडव्यांचे रान्ये. आमा पासून विनाती कर. पात्रियार्कांचे रान्ये. आमा पासून विनाती कर. प्रवादींचे रान्ये. आमा पासून विनाती कर. अपोस्तलांचे रान्ये. आमा पासून विनाती कर. मार्तिरांचे रान्ये. आमा पासून विनाती कर. अंकुवारींचे रान्ये. आमा पासून विनाती कर. सोमेस्त संत भक्तांचे रान्ये. आमा पासून विनाती कर. सैंबाच्या कथावीन गर्भ संभवले रान्ये. आमा पासून विनाती कर. सर्गीं घेतले रान्ये. आमा पासून विनाती कर. भोव पवित्र रोजारीचे रान्ये. आमा पासून विनाती कर. कुटुंबाचे रान्ये. आमा पासून विनाती कर. समाधानाचे रान्ये. आमा पासून विनाती कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले. बोगोस आमकां येसुम्या. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले. दयेन आयक आमकां येसुम्या. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले. काकोळतामची कर. तुझे ससाय काल ये देवाचे भाग्यवंती माये आमी येताव आमच्या गरजान आमच्या मागण्या सोब्या पारवो करिनाका.
पण सोमेस्त विघ्नांतले आमकां सदांच निवार, आनंद बरीत आनी सदैवी अंकवारी. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ये देवा, तुजे एकल्याच पुतान आपले जिणये, मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ससनाचे बचावाचे इनाम आमकां जोड दवरला. भाग्यवंत अंकवार मरियेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटापिल्ल्याचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतून बसयल्ले आमी जोडीशे कर म्हूण आमी तुजे लागीं परतांव. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आतां आमी देवाचे उतार आयकुया. सांजू हांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 15 वाक्य 12 तावन 17. त्यावेळी जेजू आपल्या शिसा लागीं म्हणालो, हो म्हजो उपादेश. हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय. आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना. हांवें तुमकां फरमायिल्लें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात. ह्या फुडां हांव तुमकां साकोर म्हणना, कित्याक साकराक आपलो धनी कितें करता म्हणलें कळीत आसना. पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटां, कित्याक म्हज्या बापा तावन हांवें आयकल्लें सक्कड हांवें तुमकां कळीत केलां. तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना, हांवें तुमकां विंचून काडल्यात. तुमी भायर सरून वचून फळ दिजय, उरचें तसलें फळ दिजय म्हूण हांवें तुमकां नेमल्यात. अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी मागतात तें सगळें तो तुमकां दितलो. हो म्हजो उपादेश, तुमी एकामेकाचो मोग करा. देवाचें उतार हें. जेजू म्हणटा, हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय. ह्याच खातीर जेजू आपल्या शिसांक विंचता, मिसावांक धाडटा आनी बाळटा तसलें फळ दिशें नमी हारता. एका शिसाचें जिवीतच बापा आनी पुता मदलो मोग नियाळचें आनी जियोवचें. शिसाची मोगाची देख बापा आनी पुता मदल्या मोगाचीच. मोगांत कोणी साकोर जावन उरना, मोगांत इश्टागात उदेता. जेजू आपल्या पाटलावदारांक ताचे संगी संबंदाचे नदरेन वर्त्या गौरवाच्या स्थानाक उबारता. इश्टागतेची देख जेजू तावनूच जोडच्यांनी एकामेकाच्या मोगा शिवाय कितेंच आपणावंक वा जोडूंक साध्य जायना. देखूनच जेजू आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना म्हूण सांगून दिता. जेजूच्या मोगाचें आदर्शीस जीव दिवचें. आमी ताचे सुवार्ते प्रमाणे मोगाचें राज रचचें. जेजूचो संतोश आमचे थंय आसून तो भरपूर जावचे खातीर आमी ताचे उपादेश पाळन ताच्या मोगांत रावा जाय. जेजूचो मोग करचो म्हळ्यार आमी एकामेकाचो मोग करचो, आमच्या पेल्याचे गरजेक पावचें. होच आमच्या क्रिस्ती धर्माचो सार. जेजूच्या पवित्र काळजाक नोवेन. ये सोम्या जेजू, तुवें म्हळाय, मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटले, बडया आनी तुमकां उक्ते जातले. पळय, तुज्या पांयां लागीं हांव सरपडून आसा. तुज्या पवित्र काळजांतून आयिल्ल्या आनी तुज्या नमस्कार फावो जाल्ल्या वंटांनी उसारल्या बसवण्याचेर जिव्या भावार्थान पातयेवन म्हाका जाय असो हो उपकार हांव मागूंक आयला. तुजे लागीं न्हय जाल्यार कोणा लागीं हांव मागूं? हे स्वादीक जेजू, तुजे काळीज जावन आसा सर कृपेची आनी पुण्याची सुखानातली जर. तुजे कडेन न्हय जाल्यार आनी खंयसर हांव सोदूं? तूं जावन आसा ही भंडार सर्व काकुळतीचे आनी उदारपणाचे. तुज्या पवित्र काळजाच्या बागलाक न्हय जाल्यार आनी खंय हांव बडोव? त्या बागलांतल्यान देव आमचे थंय येता आनी आमी देवा थंय वेताव. तुजे लागीं देखून हे जेजूच्या काळजा हांव धांवून येता. तुजे लागीं म्हजे खंतीन म्हाका बुजवण मेळटा. दगदणेच्या वेळार संरक्षण, कश्ट अनवारांच्या वेळार घटाय, दुबावांत आनी काळोंगांत आसतना उजवाड. हांवें मागची कृपा तूं दिवंक शकताय म्हूण हांव चीर सत मानता.
आजापांची गरज आसल्यारी ते करूंक तुका सांगता. तुवें कुशी वेल्यार मात्र पुरो आनी हांवें मागले म्हाका मेळिल्ल्या परींच. हे जेजू तुजे लागचे उपकार सोडूंक हांव अदीक नाफावो म्हूण वपता, पूण त्या खातीर हांव धैर्य सांडिना. तूं जावन आसा एक आकुलतेचो देव, दुखेस्त आनी खलत्या काळजांक तूं इन्कार करिनाय. एक बिरमोदेची दिश्ट म्हजेर घाल म्हणून हांव तुजे लागीं परता. म्हजें निर्भागपण आनी म्हजी अस्कतकाय पळयतना तुज्या मोवाळ काळजाक म्हजें मागणें आयकूंक एक वत्तायाचें कारण मेळटलें. तरी पूण हे पवित्र काळजा, कितेंय जावन तुजी जाप ह्या म्हज्या मागण्याक. तुका नमस्कार करचो, तुजो मोग करचो, तुका नांवाडचो इरादो आनी तुजी सेवा करचें म्हूण हांव केदींच सोडिचो ना. तुज्या हुकमेक हांव परिपूर्ण काल जाता. हें म्हजें कालतेपणाचें विधान म्हज्या जेजू तूं दयेन ओपून घे. म्हजे थंय आनी सर्व तुज्या रसनाथंय तुज्यो हुकम्यो जारी जावन दित म्हूण खऱ्या काळजान हांव अत्रेकता. आमेन. पापसैबाच्या इराद्या खातीर आतां आमी सांगाता मेळोन मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेले आंबूक शिताव तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिव नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच सता आनी सदां सर्वता. आमेन. मोगाळा सोम्या, दिव्यवाणी लाईव्ह चॅनेलाद्वारे प्रसार जावच्या ह्या तेर्साच्या भक्तीपणांत वांटेली जावच्या सर्वांचेर तुजी विस्नार आशिर्वादां घाल म्हूण आमी मागतांव. ह्या तेर्सा वेळी तुजे पांयांतळी दवरची सर्व तेसावां मोरयेच्या मजतीन तूं स्विकार कर. ह्या मागण्यांत वांटेली जाल्ल्यांक बरी भलायकी, धैर्य, बरवसो आनी गटाय लाभय. तांची सर्व समस्या परिहार कर. तांच्या जिवितांत सवकासाय लाभय म्हूण मागतांव. मोरये माये, तूं सदांच आमचे संगी राव. तुज्या पुताच्या मेटांनी मुखार चलोवंक आमकां तूं आदार जा. जेजूची दराळ बेसावां आमच्या कुटुंबाचेर मागोवन धाड, आनी सर्वांनी मोग मैपास शांती समाधान पांकय. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेले आंबूक शिताव तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिव नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच सता आनी सदां सर्वता. आमेन. मोरये क्रिस्ता माये, तूं आमची माय सर्गी, उलो मारतांव माये, आमी तुजी भुरगीं. तूं आमची माय, तूं आमकां जाय, तुजे सरशीन येतांव. विघ्नान वारान सुखा दुखान, माय तुजो आदार मागतांव. विघ्नान वारान सुखा दुखान, माय तुजो आदार मागतांव. मोरये क्रिस्ता माये, तूं आमची माय सर्गी, उलो मारतांव माये, आमी तुजी भुरगीं. पापा दारलें तुका सांडलें, वेंग मारली दुस्मानाक, पूण एकल्याच पुताक
दुंचाक पाताक दिलो या मनशा कुळाक. पूण एकल्याच पुताक दुंचाक पाताक दिलो या मनशा कुळाक. मोरये क्रिस्ता माये तूं आमची माय सर्गी. उलो मारतांव माये आमी तुजी भुरगीं. मोगाळ पुता सोवे अंकवार मोरी आशिर्वाद दिव आमकां. भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. दिव्यवाणी